कितें तें बील आमी आउटसायड घेवन तशें ना. जर तुम्ही बील सगळें करा. काल जो ऑपोजिशनांनी बोवाळ घातलो तांकां तें बील डिस्कशनाकच येवपाक नाका आसलें. प्रोबॅबली म्हाका जाल्यार दिसता डिस्कशनाचें जर बील जालें जाल्यार खरें बिलाचो अर्थ लोकांक कळटलो आसलो. तो पब्लिकेक कळोंक नाका म्हणून तें तेंचें प्रोबॅबली इंटेन्शन आसलें म्हणून तांच्यांनी तें डिसरप्ट केलां. बील पास जालात पण मुख्यमंत्र्यान राती तुमकां सगळ्या प्रेसाक सांगलेलें आसा की गो बाय दॅट. फाल्यांच्यान आमी आमच्या प्रत्येक मतदारसंघानय घेवन आमी लोकांक समजयता आनी लोकांक कळटा तशें कांय ना. पण म्हजें मेन हें आसा की तें बील डिस्कशनाक ताका येवंक नाका आसलें कित्याक तें बील इतलें बरें आसलें. ओके. तर तुमच्या कॉन्स्टिट्युन्सी कितली इम्पॅक्ट जालो कितली आहा तुमचे अशें? आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन घरां न्ही खास करून म्युन्सिपाल्टी एरियेन आसा. म्हजे कडेन डेटाय आसा. जाय जाल्यार तुका डेटा हांव पळोवन सांगता. अरावंड 150 घरां आसात म्युन्सिपाल्टीन आसात. आमचे कडेन 2 आसात. एक कोमनिदाद एरियेन आमचे कडेन मेणकुऱ्या कोमनिदाद एरियेन ना, साळान ना, पण लाठंबारसे कोमनिदाद एरियेन आसात, अडवलपाल कोमनिदाद एरियेन आसा आनी थोडी मुळगांव आनी म्युन्सिपाल्टीन आसा. सो ह्या कितल्याशाच घरांक कांयच ना म्हटल्यार अरावंड आय टेल यू अरावंड 300-400 घरांक आमच्या लोकांक खरोच फायदो जातलो. ओके. आनीक विशय म्हणटा पळय तो फाटल्या दिसांचो मायनिंगाचो विशय रामगांवचो तो खंय पावला तो सद्या? मायनिंगाचो विशय म्हाका दिसता हांव म्हज्या डिमांड्सान क्लियर कट मारलेलो आसा. जे जे इश्यूज आसा आमी हेज एंड वेन घेतात. हांवूय त्या मताचो आसा. कंपनीनी जेन्ना खंयचेय कॉन्ट्रॅक्ट दिता स्क्रिनींग किंवा व्हडले मशिनरी दे शूड कन्सिडर आमचे जे लोकल आसा तांकां पयलीं. सेकंडली आमच्या थोड्या लोकलांक जॉब दिल्यात, थोडे आमकां ट्रकवाल्यांक आसात. पूण आमचे अरावंड 150 एम्प्लॉईज हितून आमचे बिचोले आनी मये हे दोनी मेळून 150 एम्प्लॉईज भायर आसात. सरकारान तेचेर विचार करपाची गरज आसा. मुख्यमंत्र्यान आश्वासन दिलां की परत बसून करता. एक्चुअली 2दा विंडो ओपन जाले लोक जॉयन जावंक ना. तर तांकां एक फियर आसलो, एक क्लॉज आशिल्लो की हांगच्यान तांकां दुसऱ्या म्हणजे कर्नाटका किंवा राजस्थानाक ट्रान्सफर करतले म्हणून तो क्लॉज आशिल्लो. सेकंडली आमचे न्ही शेतां जीं आसा तितून आजून स्लीट खूब आसा. मुळगांव किंवा आमच्या लांबगांव बी आनी लास्ट 2012 नंतर कांयच करूंक ना. शेतां पिड्ड्यार जाले. सो सरकारान तेचेर आनी मायनिंगेर लक्ष घालून ती आमची शेतां परत कशी रिवायव जातली कळ्ळें. एक तो स्लीट काडचो पडटलो प्लस आमच्या बोड्ड्याचे शेतकरी आसा ताचो स्लीट काडून परत शेतां कशी जातली. एक तर तांच्यांनी कम्युनिटी फार्मींग बी धरून काल एक म्युन्सिपाल्टीन एमेंडमेंट्सूय हाडला. तुमच्या म्युन्सिपाल्टीक सिटां वाडटल्यो कितें हा बिचोल्यो? ना अजून तरी तशें काय सद्या अजून काय हे येवंक ना. म्हणजे वाडपाक कितें वाडटली तें अजून जावंक ना. कित्याक अजून ताचेर आमी विचारच करूंक ना. कित्याक आमच्या हेची म्युन्सिपाल्टीची लास्ट टायम सिटां वाडलेली 12ची 2 14 जाली.